केळवोळ सर्वेस्परा तुझ्या देवाची तुवें परिक्षा करू नये. नियालाक आदार. एक इश्ट दिसपोटी इर्गोजेन मिसाक वेतालो. देव मंदिरान सगळी सेवा करतालो. दुसऱ्यांक आदाराचो आसलो. एक दीस ताणें देवा लागीं आपल्याक एक उपकार मागलो आनी तो आपल्याक फावो जावंक ना म्हूण त्या दिसा थावन ताणें मिसाक वचपाचें आनी दुसऱ्याच्या आदाराक पावपाचें बंद केलें. दुसऱ्या सुमुर्तीच्या पुस्तकान आमकां अशें मेळटा. मोजेस आपल्या पोरजे लागीं उलयता. सर्वेस्परान आमकां कशी राखली आनी सांबाळली तें स्पश्ट करून सांगता. आमी पोरजेन आतां सर्वेस्परा मुखार कशें उलोवचें आनी वागचें तें मोजेस आपल्या पोरजेक इस्कुटावन पुरगोडटा. पावलू रोमकारांक बरयता आनी देवाच्या उतराचो भावार्थ दवरूंक मागता. लुकाच्या शुभवर्तमानान पवित्र आत्म्यान भरून 40 दीस उपास करून अरण्यान जियेता. तरूय देवचार ताका ताळणेन घालूंक सोदता. पूण जेजू पडना. कित्याक? देवान दिल्ली जबाबदारी स्वतान आनी सेवेन जेवंक आपल्या बापाक विश्वासी रावता. जेजू एकाच देवाचेर आपल्या बापाचेर भावार्थ दवरता आनी देवाची परिक्षा करूंक न्हय म्हूण सांगता. प्राचीन काळान आमकां एक उगडास कोत्ता. आमी कितलेय कश्टान दुखान आनी निराशेपणान आसूं आमचो भावार्थ फकत देवाचेर आनी ताच्या बरेपणाचेर आसूंक गरज. कित्याक ना तर आमी देंवचाराचें आयकून देवा आड पातो करूंक पावतलीं. मागणें. आमच्या दुखान कश्टान आनी निराशेपणान देवाक विश्वासी रावंक आनी ताकाच नमस्कार करूंक आमची शितू राव जेसू.